बाळका जेसू यो तू यो बाबा भयणींक सोडूंक यो पाथोक आमचे काडूंक यो संवसार सगळो बोलूंक यो बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगळ बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसंदान उदोडपेल्यांक बॉक्सांनी दिवच्यान तुका बाबान धाडला सोमयांका कुतकोर सोमयांका कुतकोर तूं बादक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय सोमयांका कुतकोर सोमयांका कुतकोर सरपोत वेदाक देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी ओत्रेकून रावोशें कोर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थना करून जागृत रावलोली आनी ताची वाखाणणी गावून आसता आमी ताका मेळूंक निर्मी हें आमी मागतांव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. जुडा आनी जेरुसलेमा विशीं आयसायासाक आमोसाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन. ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगळ्या दोंगरा वयर उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताचे शीं चडून वेतली इस्पा भायर पोरसां ताचे शीं येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया जागोबाच्या देवाच्या मंदिरान वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतले हांव. कित्याक सियोनाथावन येतली सोमूट आनी जेरुसलेमांतल्यान सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत करतलो. हीं राष्ट्रां आपल्यो तरवारी मोडून नांगोर करतलीं आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो करतलीं. एक रास दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तरवार उबारचे ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतर हें जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया आनी एक पावट सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया हीं उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. आमी पावल्यो जेरुसलेमा तुज्या दारवंटांचेर आमची पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय. नलबराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कोर. तुज्या मुखामळाचो परजोर आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय.
सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं माते वापरपणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू काफारनाऊन भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका पोरातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हळें, हांव येतां आनी ताका बरो करतां. परती पालून शोधपोतीन म्हळें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मातुलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाता खाला आसां आनी म्हज्या खाला शिपाय आसा. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता, वच, आनी तो येता. दुसऱ्याक ये, आनी तो येता. म्हज्या चाकराक उमकें कर, आनी तो करता. हें आयकून जेजू सोबोर अजाप जालो आनी आपल्या फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो बावार्थ म्हाका इस्रायेलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनी एक सांगतां, उदेंती आनी ओस्तोमकेंतावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, आयसेक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सुर्गीच्या राज्यान जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयलें वाचप आमकां सांगता देवाशी कित्याक आमी वचूंक जाय. पयले सुवातेर देव आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी हाचे वरवीं आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतल्या. दुसरें, देव आमकां शांती दितलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता शोधपोतीचो भावार्थ. तो जेजूक म्हणटा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मातुलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. जेजूचेर पूर्ण भावार्थ आसा. ल्हानविकायेन तो मागणें करता. मोगाळ भाव भयणीनो, हेच परी आमी मागणें करूंक जाय. हेच परी आमी जेजूचेर भावार्थ दवरूंक जाय. हें सगलें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उडो बेटोय ताव रेतुमेन दिला मुच्या वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना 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 देवाक सोय सोय सासना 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 देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदा सोरो बेटोयता दाखवालेन दिला मनशा भवनान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना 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 देवाक सोय सोय सासना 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 देवाक सोय सोय.
म्हज्या बाबडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपोवन दिता. तितून दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच ताचेच वरवीं सासणाची सोडवण सोडूंक आमी पावोशें कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बापा, सरपत वेदारा आनी सासणाच्या देवाक सत्काली आनी सर्वकाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोल मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजून पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेत तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सोर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बदल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवीं येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवीं येता ताका सोय. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक घालून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन खोश मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच पळीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा खोराक. Morta's good purgatoria. Gesù melo, Gesù ci monsala, Gesù novianietolo. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीमोन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टा गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागीवोन जुसेतीच्या पोती सांगाता, बागीवोन दोन दुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बाबा सोड बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडमोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पापकां बोगोस आनी आमकां तालमेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखनाव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमयाचे जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळ नेमोरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोती आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या पत्न्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दिता. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मिनाका. सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये.
दी आमकां सोम्यान देवा दी तोड काळीज ये आमच्या काळसांत भितर कोर आमकां तुझे पूत थोडे दीस येता तशें देव म्हणटा जेन्ना हांव इस्रायल घरा बरी नवो करार करतलो हांव तुमचो देव जातलो तुमी म्हजी पोरसां सातेल्यात दी आमकां सोम्यान देवा दी तोड काळीज ये आमच्या काळसांत भितर कोर आमकां तुझे पूत सट पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाची पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडींत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडींत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता हांकां ओत्मीक कोताय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया देवा आमच्या बापा सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें आमी जियेता सर्गीच्या वस्तूंचो भोग करूंक आनी सदां तोपतेल्या देण्याक लोबडूंक तूं आमकां शिकयताय हो तुज्या जेवणाचो फळ आमा सगल्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेसूचे नांवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सडपोत बेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सोम्या हांव वेतां तुका आर्गां दितां तुजें नांव घेतां माया मोगान हांव जियेतां उसवाड तुजो फांकूय म्हजेर आता सोता वाटेन मेट्टा काडूंक वेता सोम्या हांव वेता तुका आर्गां दितां तुजें नांव घेता माया मोगान हांव जियेतां मगाळ बाबडीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन